हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी क्रिसमसाक उमेदीन हे दोदोल करूया आमी. दोदोल करपाक आमकां गोड जाय, आमकां काळे गोड जाय, माडा मूग मेळटा आमकां आनी उशी बी मेळटा. सो दोनी मिक्स केल्यार एकदम बरें. तशें आमकां काजू बी जाय थोड्योश्यो आनी आमकां तांदळां फ्लावर जाय. तांदळां तुज्यान ग्रायंड करपाक जाता. तशें आमकां दूध जाय. तुका फ्रेश तर कोकोनट आसा तुज्यान नाल्लान दूध काडूं जाता, तुज्यान टिनी उजार करपाक जाता. सो आमी आतां तयार. गोड एक्चुअली तूं ग्रेट तरी केल्यार मातशें बेगीन जाता तुगेलें. कित्याक जाल्यार तें रिबर वता तुगेलें, नाजाल्यार तें लांब बी जाता तें तांदळां पिठांत. सो सदां अशें करून ग्रेट तरी केलें जाल्यार हें गोड रोखडें तुगेलें मेल्ट जावन सॉफ्ट जावन बेगीन येतलें. आतां नाल्लान दूध घाता आनी मातशें गरम जावपासान दवरया तेका. मातशें बारीक बॉयल जाता म्हळ्यार करपाक येता म्हळ्यार हें पिठां आतां हें गोड घाल आनी बरें मिक्स कर. सो आतां दूध हरकोत येता तेका बॉयल जाता आनी आतां गोड आनी हें आतां तांदळां पिठो पावडर हांव आतां घातां. मिक्स करया आनी आतां बरें मिक्स हालोयता. हें तुका आतां हालोयत रावपाक पडटलें. दाट जावपासान येवपासान सो आतां तें दाट जाय तशें येयलां आनी हांव आतां नट्स घातलां. बरें हालोयत राव सारकें दाट जावपासान. तें अशें करून बरें अशें करून येवपा जाय लागून तेका. आतां तुमगे जाल हें आतां हांव आतां काडटां. तुका केसे मोल्डां वो केसे हितून मोल्ड ट्रे काड हें आतां. आनी बरो आतां तुका अशें करून बरो तेका सेट करपाक दवरया आमी. अशें करून मोल्डां बरो हें कर, बरे भाशेन हें करया तेका. आतां मोल्डां काडून दवरलां आनी आतां बरो सेट जावं दिया, बरो थंड जावं दिया. आतां हें मुगे बरें सेट जालां. हांव आतां दुसरे प्लेटीन काडटां. आतां हें जालें मुगेलें दोदोल. सो हांव समजोतां तुमी हे भाशेन दोदोल कोतलीं आनी तुका जाय ते भाशेन मागीर कातोर तें तुका मोठ जाय ते भाशेन कातोर, बारीक जाय तशें करून बारीक कातोर. सो हांव समजा हे भाशेन तुमी दोदोल कोन्न आमगे क्रिसमस म्हणजे बरे भाशेन सेलेब्रेट करतले. चोयल चोड आनी चोड देव बरें करूं.